म्हाका दिसता गेली 10 वर्सां ह्या ऑगस्ट हावजान भरपूर डिबेटी जाल्यो, क्वेश्चन मांडले, तेजे उपरांत कॉलिंग अटेन्शन येयल्ले, तेजे उपरांत प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन घातले, खूब घातले. हांगासरले आदले मेंबरांक खबर आहा. Speaker sir, the question is about Dabolim airport and Manohar International Airport. Which one will exist and which one will shut? हो प्रश्न आसलो आदी. आनी आमकां एश्युरन्स दिले, ह्या ऑगस्ट हावजान एश्युरन्स दिले, आदले चीफ मिनिस्टरान एश्युरन्स दिले, मनोहर पर्रीकरान दिले, आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आतां मुख्यमंत्री आहा, आदीसून आहा लास्ट टर्माक आनी आतां पासून, तेणें एश्युरन्स दिले की both these airports will run the operations. Speaker sir, हांव गेले एक 2-3 म्हयने जाले दाबोलीम एअरपोर्टाचेर आमचें लँडींग जालें 7, 7:30 आनी देंवल्या उपरांत अशें दिसलें की हो एअरपोर्ट काय कितें काय म्हणून, कित्याक आदी आमी एवरी टायम लँड जाताले थिंगा. स्पीकर सर, हांव कित्याक सांगूंक सोदता हें, within 2 or 3 minutes I will tell. Speaker sir, land जाले, एअरपोर्टार भितर येयले, कोणूच ना. म्हणजे ते फ्लायट वयता थिंगाय ना, येता थिंगाय ना, आमचे एकूच फ्लायट लँड जाले थिंगासरूच लोक आहा. स्पीकर सर, म्हाका वेरियस फिगर्स दिल्ले आहा हिंगा, की फिगर दाखयता की इतली प्लेनां लँड जाली, इतली प्लेनां गेली. पयलो क्वेश्चन जो हांवें घातलेलो speaker sir, furnish the details of airlines that have shifted operations from Dabolim Airport to Mopa International Airport. In the last 2 years, provide the names of each airline and specific routes shifted. Also furnish the steps taken by the state government to prevent the shifting of commercial operations from Dabolim Airport. Speaker sir, हांव मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदता की हेचो आन्सर म्हाका डायरेक्ट दिवंक ना, आन्सर दिवंक ना. As per the request, the slots are given म्हणटा. आमकां ह्या ऑगस्ट हावजान एश्युरन्स दिल्ले स्पीकर सर, आमकां एश्युरन्स दिल्ले की एकूय एअरक्राफ्ट थिंगासरलो इंटरनॅशनल आसूं शिफ्ट जावचो ना, शिफ्ट जावचो ना. I am talking in interest of the state of Goa. I am talking in interest of the state of Goa. I am talking for everyone. आमकां मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जावो, आमकां दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जावो. आमचो बाब मोविन गुदिनो मिनिस्टर आसतना उलयलो हिंगा गेले फावटी, तेका उलोवंक मेळना डायरेक्ट, तेणे प्रश्न विचारलो. ना, प्रश्न होच आहा, प्रश्न होच आहा की आमकां सांगलेलें we will contact Etihad, we will contact Emirates, we will contact all the other international airlines. We want them to land over here, bring good tourists to Goa and have direct connectivity in Dubai asu, Qatar asu, Abu Dhabi asu, internationally asu, in Germany asu, in Frankfurt, in London, Heathrow and other airports. Speaker sir, the question over here is very simple. हांवें दुसरे आनी क्वेश्चन घातल्या, एनेक्शर ए बी सी सगळे दिल्ले आहा म्हाका. Question here is very simple, that when we are having 2 airports in the state of Goa, हेची फिजिबिलिटी स्टडी आदी केल्ली वो ना, की हे 2 एअरपोर्ट को एक्झिस्ट जावंक शकता वो ना. कित्याक हांव सांगता स्पीकर सर की आमचे कडेन एक 7-8 एअरक्राफ्ट आहले इंटरनॅशनल वयताले, जे दाबोलीमसून आहले, ते शिफ्ट जाले, शिफ्ट जाले आमचे गोवा टू गॅटविक आहलो. रिसेंटली आतां एनाउन्स जाला गोवा गॅटविक जे युके वयता तो तोय कॅन्सल म्हणून because of प्रश्न. एक तुमकां 3 प्रश्न विचारूंक मेळटा, आपण ते पयली प्रश्न विचारून. स्पीकर सर, सगळे गायले, सगळे उलयताना मेन क्वेश्चन हांवें विचारला, मेन क्वेश्चन जो विचारला हो आमकां जे एश्युरन्स दिल्ले ह्या हावजान की थिंगासून एअरलायन शिफ्ट जावचें ना, थिंगासून एअरलायन शिफ्ट जावचें ना, हे जाल्या वो ना, हो म्हाजो क्वेश्चन आहलो, तेजेर म्हाका आन्सर सारको मेळोंक ना. आनी म्हाका चीफ मिनिस्टराक उगडासूय करून दिवपाक जाय, तेन्ना तो स्पीकर आहलो आनी ह्याच हावजान एक्स चीफ मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिल्लें की no airlines will be shifted from Dabolim to Mopa. There are more land. New airlines will come. As at present, Mopa International Airport will bring new airlines from other countries. We will go talk, sign, do everything whatever is required to boost the tourism in the state of Goa. हे सगळे सगळे आमकां एश्युरन्स दिल्ले, पूण आतां मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट चालू जालेल्यार 3 वर्सां जाली. आयज पासून आमकां हे एअरक्राफ्ट म्हणटा ते त्या एअरपोर्टार दिसोंक ना स्पीकर सर. आणि जे एक्झिस्टिंग चार्टर आहले जे दाबोली येताले ते उणे जाले. सो 2 एअरपोर्ट को एक्झिस्ट जातले फ्युचरान ओ ना, आणि जे एअरलायन्स थिंगा गेल्या ते परतून दाबोली वयतले, जो तर एक्झिस्ट जावपाक जाय दाबोली ते थिंगासर शिफ्ट जातले परतून ओ ना, हे आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान पयले सांगचें. Speaker sir, Mopa international airport आनी दाबोली इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा जाल्या उपरांत हो क्वेश्चन सातत्यात असेंब्लीत विरोधक आनी सत्ताधारी ह्या दोनूय जाण हे वेगवेगळे फावटी विचारता. फाटले फावटी स्पीकर सर हांव टुरिजम मिनिस्टर, बाब माविन गुदिन्हो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हे सगळे वचून एविएशन मिनिस्टराक मेळ्ळे. एविएशन मिनिस्टराक फाटले फावटीच्यान कंटिन्युअसली हांव मुख्यमंत्री जाला तेन्नाच्यान कंटिन्युअसली तांकां वेगवेगळे फावटी रिप्रेजेंटेशन दीत आसा, वेगवेगळे फावटी आमी वचून मेळत आसा. आमी एक गजाल स्पीकर सर लक्षांत घेवपाक जाय, गोंयान ऑन एन एवरेज म्हणजे जवळपास 50 to 52 flights ह्यो येताल्यो आनी तितक्योच फ्लायट्स वयताल्यो डेली मोपा धांवच्या पयलीं. एप्रॉक्सिमेटली 50 to 55 ह्याच्या मदीं आशिल्ल्यो, म्हणजे 55 फ्लायट्स आयल्यो काय 55 फ्लायट्स गेल्यो. आत्तां तो आंकडो जो आसा स्पीकर सर हो तसो पळोवंक वचत जाल्यार दोनूय एअरपोर्टाचेर एप्रॉक्सिमेटली 50 फ्लायट्स जी आसा पळय न्ही, 50 to 51 flights येता दाबोलीम एअरपोर्ट येता आनी वता, आनी तितक्योच फ्लायट्स ज्यो आसा 50 to 51 flight ह्यो मोपा एअरपोर्टाचेर येता आनी मोपा एअरपोर्टा वयल्यान वता. हे जर फिगर पळयत जाल्यार स्पीकर सर हार्डली म्हणजे रुटीन जी फ्लायट्स पयलीं आसल्यो पळय न्ही तितूर हांव म्हणजे नंबर वायज जर पळयतालो जाल्यार जवळपास 90 to 100 flights ही चड येवपाक लागल्या गोंयांत. एअर कनेक्टिविटी जी जावपाक जाय ह्या सिटी विदीन इंडिया येवपाक लागल्या, चड गोंयांत येवपाक लागल्या, गोंयांत येवपाक लागल्या. Specifically is asking about Dabolim. हांव येता तेजेर न्ही, तें सांगता तुका. ओके स्पीकर सर, हांवें हो ह्या क्वेश्चनाचेर सांगता आसतना, कारण स्पीकर सर हो नंबर जो आसा पळय न्ही हो फक्त दाबोली एअरपोर्ट आसलो आनी मोपा जाल्या उपरांत हो नंबर डबल जाला म्हणून हांव सांगता. जवळपास 180 फ्लायट्स म्हणजे 90 फ्लायट्स येता आनी 90 फ्लायट्स वयता, ऑलमोस्ट 90 to 100 flights अशा पद्दतीन हो नंबर जो आहा पळय दाबोलीम जाल्या उपरांत हो नंबर डबल जाल्लो आसा. आतां तूं जर स्पेसिफीक पळयत जाल्यार 2027 ऑक्टोबर 2024 हाज्या उपरांत एक सुद्दां फ्लायट म्हणजे फाटल्या आमच्या सेशनाच्या उपरांत एक सुद्दां फ्लायट जी आहा पळय न्ही उलट दाबोली वयल्यान मोपाचेर येवंक ना. मोपाचेर येयल्ली 2 फ्लायट्स जी आसा पळय न्ही हांच्यांनी थंय वचप प्रिफर केलें आनी ताकाच लागून आमी फाटलें डेलिगेशन मेळ्ळ्या उपरांत ज्योतिरादित्य शिंदे जेन्ना एविएशन मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना दाबोलीचेर जितक्यो फ्लायट्स रन जाताले ताका वेरियस सबसिडीज ज्यो आहा पळय न्ही ह्योय तेंच्यांनी ऑलरेडी दिवपाक सुरवात केल्यो. रिगार्डींग तेंचे पार्कींग फीस आसतले, बाकीचे आसतले, हे सगळे हे दिवपा खातीर दाबोलीच्या वयल्यान हें सुरवात केलां. जाय जाल्यार तूं चवकशी कर, तेजी डिटेल्सूय हांव दिता. ऑलरेडी स्टार्ट केल्या म्हणून म्हाजें जर तूं स्पेसिफीक ताजें उत्तर विचारतलो आसत जाल्यार hardly. Speaker sir, I would speaker sir म्हाजो second supplementary. I will correct the chief minister because supplementary. Speaker sir वा विचार दी, तूं मागीर विचार मरे. सेकंड सप्लिमेंटरी म्हाजो जावनी न्हू, हय म्हाजो सेकंड सप्लिमेंटरी जावनी स्पीकर सर. स्पीकर सर हातूंतल्यान त्या खातीर म्हणजे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आनी दाबोली इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हे दोनूय एअरपोर्ट आमकां जाय. आनी मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जरी प्रायवेट कंपनीन रन केलो आसलो जाल्यार सुद्दां it is a revenue giving for the government of Goa. आतां पर्यंत एप्रॉक्सिमेटली 65 crores 88 lakhs 60,000 हो रेविन्यू जो आसा पळय न्ही हो आमी अर्न केल्लो आसा. दाबोली एअरपोर्टाचेरूय बी म्हणजे आमी म्हणटा की तोय कंटिन्यू उरूंक जाय, ताच्या खातीर ताका सबसिडीज दिवच्यो किंवा बाकीच्यो फेसिलिटीज ज्या पद्दतीचो infrastructure from the government of India जो आतां करपाक सुरवात केला, it is an huge infrastructure फाटल्या 6 वर्सांच्या कार्यकाळांत केला, including the separately the flyover तोय केला. इतको सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर केल्लो आसतना खंयसरूच आमकां एअरपोर्ट बंद करपाचो ना, वयल्यान जाल्यार आनीक थंयसर फ्लायट येवपाची हाज्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न सुरवात आसा. स्पीकर सर म्हणून स्पीकर सर, खंयसरूच म्हणजे मायकलाक भंय दिसता पण तांकां मजा दिसता मातशी. त्या खातीर तांकां ते मायकलाकूय भिवपाची गरज ना आनी तेंच्या गरज. Speaker sir, speaker sir, question 2 supplementary. Speaker sir, because of the shifting of operations of the international airlines, J numbers थिंगा वयताले म्हणजे नॉर्थाचे आनी सावथाचे, थिंगासर whether government has done any study what impact it has done on the economic activities surrounding the airport. Surrounding the airport म्हणजे whether it is in Dabolim आनी ते वास्को एरिया, थिंगासर कितलेशेच खानावळी आसल्यो, कितलेशेच लोक चिकन रोस, ऑमलेट रोस आनी कितें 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 विकताले, भाजी पाव हे ते विकताले. हांव फाटल्या दिसांनी गेलो पळय तेन्ना खुबशे वस्तू स्लो डावन जाले, म्हणजे बिझनस is slow. असो स्टडी केल्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान, अशें तांकां सांगलां एअरपोर्ट ऑथॉरिटीक वा कोणाक एक इंडिपेंडंट एजन्सी स्टडी केल्या की इम्पॅक्ट कितलो जाला पळय तो, whether it is on local taxi, whether it is on rent a car, rent a bike, other businesses, allied activities which are taking small guest houses which are over there. Overnight केन्ना फ्लायट डिले जाता, कोण वचून थिंगाच रावता, कोण आपल्या घरा वचना, इतले पयस आमनान घर. म्हणजे अशें स्टडी कितें केलां आनी what is the result of that study, whether how many people have lost their economic activity which they were doing surrounding the airport and on the way to the airports. Speaker sir. Speaker sir, speaker sir, अगोदर जे सांगलें पळय न्ही, incentive schemes for the international airport at Dabolim, हाज्या खातीर तेंच्यांनी म्हटलां की additional UDF collection charges of ₹225 per pax, earlier it is an ₹5 per pax आशिल्लें. ओके, आनी additional UDF collection charges of ₹150 per pax, earlier it is a ₹5 आशिल्लें फॉर the winter आनी समर. ह्या दोनूय हेज्या खातीर तेंच्यांनी जें दिलां. आनी even the domestic UDF collection charges ₹15 per pax, existing rate आशिल्लो ₹5 आशिल्लो तो दिला. Additional collection of 30% on landing charges at AI non major airport operational at Dabolim हे दिल्लें आसा. Security deposit consider to be the 1 month billing in the place of 2 month billing. इतके बेनिफीट जे आसा जाय जाल्यार I am keeping it is on the table of the house. Okay, हे स्पीकर सर, स्पीकर सर, जो month speaker sir, last supplementary, last supplementary, एक मिनिट, लास्ट सप्लिमेंटरी, एक मिनटान सोंपयता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, बाब मायकलान हांवें आनी एक प्रश्न जो विचारलो पळय न्ही, तुमी सर्वे केला काय कितें? एक्चुअली हेजो कंटिन्युअसली रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही, हे आमचे डिपार्टमेंट्स वेगवेगळे डिपार्टमेंट घेयत आसता. पण हांवें आतां म्हटलां की 5 ते 7 फ्लायट ही जी आसली तितली कमी जाली, बट तितको इम्पॅक्ट म्हणजे जरी आज ट्युरिस्ट मोपाचेर आयलो जाल्यार तो परत सावथाक जो प्रिफर करता तो सावथाक रावपाक वयतात. खंयच्याच हॉटेल इंडस्ट्रीचेर हाजो इम्पॅक्ट जावंक ना. ओके, थोडोसो इम्पॅक्ट, स्पीकर सर, थोडोसो इम्पॅक्ट हो टॅक्सीच्या. Speaker sir, very very specific. Speaker sir, very very specific. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, speaker sir, speaker sir, I am on my feet. Speaker sir, supplementary. Speaker sir, last supplementary, last supplementary number 3. Speaker sir, आमच्या कडेन क्रूज टर्मिनल्स आतां जे आसा पळय न्ही तो सुरू जालो. क्रूज आहा पळय न्ही, क्रूज ट्युरिजम हे खूब मोठ्या प्रमाणात जाला. क्रूज आनी एअरपोर्टाक कितें भानगड? अरे हांव तुका ट्युरिस्टाचो सांगता, एडिशनल ट्युरिस्ट येवपा खातीरूय बी सुरवात जाल्ली आहा. ना ना ना, ते रावपाक लागले आतां, ते रावपाक लागले आतां. हय speaker sir, first question, last last. Speaker sir, Michael बाब एक minute. Speaker sir, ना last last supplementary, last question. Recently, Air India and Civil Aviation answer dila. Civil Aviation has announced that the only flight which was bringing Goans, जे आमचे गोंयकार थिंगा UK settle जाले, तेंका सदांच फ्लायट फुल येताले, तेंका सांगला की तुमचे फ्लायट सद्याक कॅन्सील म्हणून. आनी कांय डेट दिवंक ना. बरें बरें बरें, डेट काय दिवंक ना. स्पीकर सर, डेट काय दिवंक ना, केन्ना पासून cancel. Speaker sir, whether honorable chief minister, whether honorable chief minister will intervene with the Civil Aviation and Air India and ask when this flight will be restored back, because it is the only lifeline bringing the people back to the airport. Dabolim आसले, आतां मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टार आयला. स्पीकर सर, स्पीकर सर, ताणें जो युकेचो फ्लायट जो सांगला पळय न्ही, हांव सिव्हील एव्हिएशन मिनिस्ट्री कडेन हांव कन्सल्ट करता आनी परत ती जाता तितली बेगीन flight. Speaker sir, speaker sir, बरें. Speaker sir, हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. Speaker sir, this is the only flight for our Goans. Venzy एक minute, Venzy Viegas only flight. Mister Venzy Viegas मातसो राव रे. स्पीकर सर, प्रत्येकाक डेडलायन जाय. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, speaker sir, answer करपा दिया, आन्सर करपा दिया. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री हांव फाल्यांच इमेल धाडटा आयच्या दिसाच्या. बरें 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 दिता मरे. बरें. स्पीकर सर, कॉपी दिवपाक कितें? स्पीकर सर, जे बाब मायकलान म्हणला, स्पीकर सर, जे बाब मायकलान म्हणला, important important issue. This issue, Speaker sir, first of all, the data. Sir, data that has been shown by data. Speaker sir, Speaker sir, data doesn't lie. Speaker sir, Speaker sir, मुख्यमंत्री why are diverting? अरे ना रे. अरे Speaker sir, Speaker sir, 55,000 flights, 22 वर्सां 55,000 flights, 23 and 48,195 flights, 24 and 43,747 flights. 25 ह्या वर्साक Annexure B says 18,907 flights. Under Speaker sir, International Civil Aviation Organization, जे बाब मायकल सांगता, they said dual feasibility of dual airport is not possible. जो पण मुख्यमंत्री सांगता ज्योतिराव आदित्य सिंधिया तेगेली लेटर हांव वाचता, written to prime minister, to chief minister. He says airlines are free to select whichever markets networks they wish to service and operate within the amount of bilateral agreement. Airlines provide air services to specific places depending upon traffic demand and commercial viability. The start of international flights from any point in India is purely a commercial decision of the airline. जे पट्ट मांका पट दिता पडे लाडू ते लाडू लाडू कंट्रोल ना. स्पीकर सर, कंट्रोल ना. Airport last paragraph हा पयलीं Dabolim airport airport of India has announced the incentives for the airlines further. The new option with this ministry considers the airlines about your concern regarding the shifting operation from the Dabolim to Mopa. The government has provided an enabling environment for the growth of the civil aviation sector, but it does not interfere with the operational plan. प्रश्नकारांना सोपता, प्रश्नकारांना सोपता गृहवर श्री कृष्ण सावकर, दाजी सावकर. एअरपोर्ट गेलो, एअरपोर्ट गेलो, गेलो गेलो. दाबोलीची हत्या केली. तुम्ही पळयतात GNH.